मोगाळा बाप्पा वो मोळादीक वेळ तुवें आमकां दिलाय. मैमेवंत देव तूं जावन आसाय. हांव आसा म्हणलोलो आमचे सांगाता हर एक घडी पवित्रत्म्या रुपार जियोवचो देव तूं जावन आसाय. मोगाळा बाप्पा तुज्या पांयांत आला तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हांगासर ह्या जाग्यार तुवें आमकां सांगाता हाडलाय. ह्या वेळार आमी तुजें उतर आयकूंक आशेतांव. तुजी खुशी जाणा जावंक तुज्या पांयांत आला आमी आयल्याव. तुज्या उतरां मरिपात तुजी वाट तूं आमकां दाखयताय. तुज्या उतरां मरिपात सत तूं आमकां शिकयताय आनी आमकां तूं सुटका दिताय. तुज्या उतरां मरिपात आमकां तूं धैर्य दिताय. तुज्या उतरां मरिपात तूं आमकां नितळ करताय. भोव मोगाळा बाप्पा तेंच उतर आमी आतां आयकूंक वेता आसतना आमची काळजां मनां तूं आयते कर. आमची चिंतना तुज्या उतरां थंय आसूं दी. न्हय संवसाराची बगार तुज्या उतरां मरिपात आमी आमकांच नियाळ करूंक तुजें उतर मोन दिवन आयकूंक आनी तुका काळजांत थावन लागीं सरूंक आमकां हर एकल्याक तूं कृपा दी. आमच्या मरिपात तुका महिमा जावं दी. कित्याक तुजे विणे आमी कितेंच करूंक शकना. सगळें तुवें आमकां दिलाय. जीव तुवें आमकां दिलाय. ही कूड तुवें आमकां दिलाय. ह्या संवसारांत एक रूप तुवें आमकां दिवन संवसाराक हाडलाय. सगळें तुवें आमकां दिलाय. भोव मोगाळा बाप्पा तुज्या पवित्रात्म्या सक्तेन आमकां तूं चलय आनी अशें आमचे मरिपा तुका महिमा जावं दी. हे उतार वाचतना आयकतना परगट करतना तुजी कृपा आनी तुजी दया आमी समेस्तांक तूं लाभय. आमी समेस्तांनी तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत जिवच्याक हे मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन आमेन आमेन. अर्गां तुका सुमिया जेजू. होगलाप तुका सुमिया जेजू. स्तुती तुका सुमिया जेजू. जय जय तुका सुमिया जेजू. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. देवान निश्चित केल्ल्या वेळार तो आपणाकच दाखयतलो. सदैव आनी श्रेश्ठ अधिपती तो रायांचो राय आनी धणयांचो धणी. तो एकलो मात्र अमर आनी तो अगम उजवाडांत जियेता. खंयच्याय मनशान ताका देखूंक ना आनी कोणूच ताका देखूंक शकना. ताका जावं मान आनी ताका जावं ससनाची राजवडकी. आमेन. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान सांगाता जमलेल्या म्हज्या मोगाच्यानो तुमकां देवाची वळख आसा गी. देवाची वळख आसा म्हणून आमी चिंताव आनी सांगता तें भोव बरें. पूण देव एक कडेन विचारता तुमकां म्हजी वळख आसा म्हणून तुमी सांगतात पूण म्हाका दिवचो महान खंय आसा. तुमी म्हणटात आमकां तुजी वळख आसा म्हणून तुमी म्हणटात पूण म्हाका दिवचो महान खंय आसा म्हणून देव एक कडेन विचारता. ह्या संवसारांत पळया जायते एडवर्टायजमेंट पुरो जाता. खंयच्या विशयान जाता. ह्या संवसारी जिवना विशयान जाता. कुडी विशयान जाता. आनी कितें संवसारांत पळया कशें जियोवचें कशें आमची कूड बरेंकण भलायकेन सांबाळची आनी ह्या संवसारांत कशें पुरो आमी ग्रेस जावचें. ह्या संवसारांत आमी कशें नांव जोडचें. ह्या विशयान पुरो जायती सलाहा जायते एडवर्टायजमेंट जायते जाता. कित्याक संवसारांत मनशान संतोशान जियेजे म्हणून. पूण इतले एडवर्टायजमेंट जाता इतले पुरो शिकयतात इतले पुरो सांगतात जाल्यार मनीस संतोशान आसा गी. इतले पुरो जाणवाय जोड न्हू इतले पुरो जाणा जावनी मनीस संतोशान ना. कित्याक म्हळ्यार आज पळया 100रांत 99% मनीस ह्या संवसारांतच जियोवंक पळयता आनी संवसारांतच रावोंक पळयता. संवसारांतच सूख बगोवंक पळयता आनी तें सूख ताका बिलकूल मेळना. बिलकूल मेळना. आमकांय मेळचें ना. ह्या संवसारांत आमी सोदता जाल्यार पूण त्या सोम्या सरशी आमी येता जाल्यार आमकां सूख मेळटा आमकां शांती मेळटा. देखून पळय हांगासर आमी सोम्याच्या पांयांत येता आसतना जावं पुरो येवंक कश्ट ही कुडीक जावं पुरो कश्ट पूण निसायकी आमी खरेंच एका वर्त्या मोगान आमी येता जाल्यार सोम्याच्या पांयांत आला. जावं पुरो देवाचें उतर आयकूंक जावं पुरो विनवणेच्या मागण्यांक आनी जावं पुरो आनी कसली हांगासर सेवा आसतना आमी येता जाल्यार निजायकी ते एक वर्त एक भाग म्हणयेत
ह्या संवसारांत 99% लोक केवळ कुडींत जियेता, कुडी खातीर जियेता, संवसारांत रावंक पळयता. पूण खंयगी 1% लोक मात्र खरेंच काळजांत तावन देवाक सोदून आसा, ह्या देवाक महिमा दिवन आसा. आमी त्या 99% आसावंगी या त्या 1% आसावंगी म्हणून आमकां आमी विचारया आनी चिंतया. कित्याक म्हळ्यार देव मात्र आज कित्याक थोड्यांक सवाल आसूंक पुरो. आमी कित्याक देवाचें उतर आयकोंक ये जाय, कित्याक आमी मागणें करी जाय, कित्याक आमी जेजूच्या पांयांतल आमी ये जाय. न्ही आमकां कुडींत कश्ट आसात, कुडींत पिडा आसा, कित्याक आमी ये जाय. आमकां दुसरें काम आसा, तें काम सोडून आमी कित्याक ये जाय. कित्याक आमी सोम्याक वेळ दी जाय, कित्याक आमी सोम्याक महिमा दी जाय. म्हणून जावं पुरो थोड्यांक सवाल आसा जावं पुरो. कित्याक म्हळ्यार आमी संवसारा खातीर केल्लें सगळें व्यर्थ जातलें, पूण सोम्या खातीर आमी कितें करता तें आमकां फळ घेवन येतलें. हें आमकां तें त्या वेळार सोम्याक तें मानवतलें, तें उरतलें. ह्या कुडींत आमी जियेल्लें, ह्या कुडी खातीर आमी कितें करता तें सगळें देवा मुखार लेखाक आसचें ना. पूण सोम्या खातीर आमी कितें करता तें सगळें लेखाक आसतलें. देखून पळया, देवाचें उतारच आमकां सांगता आमी कित्याक सोम्याची सेवा करी जाय, कित्याक आमी सोम्याचे अधीन जाय जाय, कित्याक आमी सोम्याक खाळ जाय जाय. कित्याक म्हळ्यार तो ससनाचो देव, ससनीक बाप. आतां एकल्याक हांव सांगता हांगासर, तुजें दूख सोम्यान पळयलां, भावा तुजें दूख सोम्यान पळयलां, भयणी तुजें दूख सोम्यान पळयलां. ह्या घडये सोमी तुका आपडनासा, ह्या घडये सोमी तुका धैर्य दिवन आसा म्हणटना आमची न्हीद सोडटा, आमची जेम सोडटा, सगळे पयस वता, आमी उर्बेवान जाता. तेंच तुका ससनाची बचावी आसा म्हणटना आमकां आमची न्हीद सुटना, या आमी आळशी जाता. आमी कितले एक कुडींत आसा पळया. देखूनच आमी त्या सोम्याक लागीं सरतना हे सगळे पयस वता. पळया, तिमोथेचें पयलें पत्र अवस्वर 6 आनी वोळ 15 तावन 16 पर्यंत. 1 Timothy chapter 6 verse 15 to 16. देवान निश्चित केल्ल्या वेळार तो आपणाकच प्रत्यक्ष दाखयतलो. सदैव आनी श्रेष्ठ अधिपती तो, रायांचो राय आनी धन्यांचो धनी. तो एकलो मात्र अमर आनी तो अगम उजवाडांत जियेता. खंयच्याय मनशान ताका देखूंक ना आनी कोणूच ताका देखूंकय सकना. ताका जाव मान आनी ससनाची राजवटकी. आमेन. आमी कोणाची हांगासर सेवा करना आसां, आमी कोणाक आयकोन आसां. ससनाच्या रायाक अमर, अद्रश आनी एकलोस सदां काळ जियोवच्या त्या देवा बापाक आमी आयकोन आसां. पळया, तुमी चिंता जाल्यार ह्या विशयान आमी ताका आयकोन आसां, अमर देवाक, अगम उजवाडान जिवच्या देवाक. खंयच्याय मनशांनी ताका देखूंक ना, खंयच्याय मनशांनी ताका पळोवंक ना, तस जाल्यार आमी आयकोन आसां. ताका कोणें रूप दिवंक जायना, ताका कोणें वर्णन करन सांगल्यार मुग्धा ना. तसो मोग नियाळ केल्यार, कितलो नियाळ केल्यार तो मुग्धा ना. तस जाल्यार अमर देवाक आमी आयकोन आसां. आनी एक उतार आयकुया, तिमोथेचें पयलें पत्र अवस्वर 1 आनी वोळ 17. 1 Timothy chapter 1 verse 17. ससनाच्या रायाक अमर, अद्रश आनी एकलेच देवाक जाव मान आनी महिमा सदां सर्वदा. आमेन. ससनाच्या देवाक, ससनाच्या रायाक, अमर, अद्रश आनी एकल्याच देवाक ताका जावं मान, ताका जावं महिमा. आमी ताच्या नांवान हांगासर सांगता मेळटना ताका महिमा जाता, ताका मान जाता. ताच्या विशयान कोण उलयता त्या उलोवण्या वरी ताका मान जाता, ताका महिमा जावंक जाय. तो जावन आसा ससनाचो राय. ससनाक राय तो. ह्या संवसारांतले राय पुरा थोड्या वर्सांचे मात्र, थोड्या काळाचे मात्र. संवसारांतल्यो पदव्यो तात्कालीक, पूण ताची पदवी ससनाची पदवी, ताची राजवडकी ससनाची राजवडकी. ताचे अधीन आमी येता पळया. ते एक वर्त एक भाग आमचें. ताच्या पांयांतल येवचें एक वर्ते भाग. ताचें नांव आमी नांवा मुखार आमी खालते जावचें वर्ते भाग आमचें. देखून पळया, आनी एक उतार आयकुया. सरस्पर म्हणटा, उगडापणाचो बूक अवस्वर 1 आनी वोळ 8. रेव्हलेशन चॅप्टर 1 वर्स 8. हांव आरंभ आनी अंत, आतां आसा तो, आदी आसलो आनी ह्या फुडें येवचो आसा तो सर पदवेदार देव म्हणटा सर्वेस्पर देव. हांव
आरंभ आणि अंत, आधी आसलो आता आसो आणि यापुढे येवसो आसा तो सर पदवेदार तो पदवेदार संपूर्ण पदवी ताच्या पांयांतला आमी आसां पळया कितलें आमचें एक भाग ताच्या पांयांतला हजर जावचें देखूनच पळया आनी एक उतार आयकुया जेजूय म्हणटा हांव आल्फा आनी ओमेगा म्हणून तो सांगता उगडापणाचो बूक अवस्वर 20 आणि 1 आणि वोळ 6 रेव्हलेशन चॅप्टर 21 वर्स 6 आनी ताणें म्हळें ही उतरां येदोळूच जारी जाल्यांत हांव अल्फा आनी ओमेगा आराम आनी अंत ही उतरां येदोळूच जारी जाल्यांत ही उतरां खरेंच सगळ्यांक कळीत जाल्यांत हांवूच आल्फा हांवूच ओमेगा हांवूच आरंभ आनी हांवूच अंत म्हणून जेजू हांगासर म्हणटा उगडापणाचो बूक अवस्वर 22 आणि वोळ 13 रेव्हलेशन चॅप्टर 22 वर्स 13 हांव अल्फा आनी ओमेगा पयलो आनी निमाणो आराम आनी अंत हांव आल्फा आनी ओमेगा पयलो आनी निमाणो आरंभ आनी अंत ह्या संवसारांत एक आरंभ जाता ते अंत जाता पूण सरस्पर तो जेजू आरंभ ताका ना अंत ताका ना सुरवात ताका ना अखेर ताका ना तसलो जेजू आमचो आमी सतमाणचो जेजू त्या प्रमाणे जावन आसा पळया आमी कितले एक उर्बेवान जाय कितले एक आमी संतोषान भरा जाय ताका लागीं सरचें म्हळ्यार केदे व्हर भाग आमचें ताच्या हजारपणान रावचें म्हळ्यार दावीद राय म्हणटा म्हाका शिंवासन नाका म्हाका मनीस कोणी नाकांत म्हाका पतीन नाकांत म्हाका सैनीक नाकांत म्हाका कितेंच नाका म्हाका तुज्या उंबरार तुज्या पांयांतला रावंक जाय तो जाणा जाल्लो त्याच प्रमाणे आमी जाणा जाता जाल्यार ताच्या पांयांतला रावचें हें भाग आमचें पूण पळया हे सत जायत्यांक कळीत ना म्हळ्यार हे दांपून दवरलां देवसार केदालाय देवाक लागीं सरून सोडिना जेजूक लागीं सरून सोडिना देखून पळया आमचें जिवीत कोणाचें देणें आमचें जिवीत देवाचें देणें ससनाक बळतल्या त्या देवान आमकां जीव दिला आमी ससनाक बळटा आमचें जिवीत मोटवें तें संपलें ह्या संवसारांत थोड्याच घडयांचें म्हणयेत थोड्याच वेळाचें म्हणयेत थोड्याच वर्सांचें म्हणयेत पूण त्या समयाच्या अधीन आमी जाता जाल्यार समी थोडे फुडें आपली परजळ या आपली पदवी थोड्या भक्तांक ताणें दाखयला आपलो उजवाड फांकयला तो उजवाड पळयत आसतना ते धरणीक पडल्यात देवाची महिमा पळयत आसतना ते शेवटाल्यात या सकला पडल्यात त्या महिम्या मुखार त्या परजला मुखार त्या सोम्या मुखार तांकां रावंक जावना पूण पडलेल्या वेळार सोम्यान तांकां उठयलां भिये नाका म्हणून आमी आयकुया उगडापणाचो बूक अवस्वर 1 वोळ 17 आणि 18 रेव्हलेशन चॅप्टर 1 वर्स 17 to 18 ताका पळयतच हांव मेल्ल्या बरी जावन ताच्या पांया तळा पडलो ताका पळयतास मेल्ल्या बरी जावन म्हळ्यार त्या परजला म्हाका रावंक जायना मेल्ल्या बरी जावन हांव सकला पडलो तवळ ताणें आपलो उजवो हात म्हजेर दवरून म्हळें भिये नाका हांव आराम आनी अंत हांवूच तो जिवंत एक काळार हांव मेल्लो पूण आतां आनी सदां काळ हांव जियेता एका काळार जेजू संवसारांत आसतना कुर्सार मेल्लो पूण आतां हांव जिवंत उठला आनी सदां काळ हांव जियेता संवसाराच्या लोकांचेर पातालाचेर सर्गाचेर सर्वाचेर म्हाका अधिकार आसा तो जेजू म्हणटा भिये नाका तूं भिये नाका म्हणून सांगता आज येस देवाचें उतर ताच्या पांयांतला कोण येतात पळया नम्रतेन तसल्यांक समी म्हणटा भिये नाका कित्याक हांवूच तो म्हज्या भायर दुसरो कोणूच ना जेजू भायर दुसरो कोणूच ना देखून पळया ताचे सरशी येवचें वर्तें भाग आमचें देखून आमी आयकुया पळया ताची उतरां खरीं ही देवाची उतरां थोडे फावटी आमी चिंतूंक पुरो म्हळ्यार एक नेंगी आमकां एक थोड्यांक जावं पुरो देवाचे उतार म्हळ्यार सक्कड उतरां बरी म्हणून चिंतात ह्या सक्कड बुकां बरी ह्या सक्कड नेंगी धर्मांत थोडे बूक आसतात जावं पुरो भगवद्गीते जावं पुरो कुराण जावं पुरो आनी खंयचो बूक त्या बुका बरी हो पवित्र पुस्तक म्हणून चिंता जावं पुरो पूण देवाचे उतार अशें न्हय ते घडता ते खरेंच घडता आमी आयकुया उगडापणाचो बूक अवस्वर 20 आणि 1 आणि वोळ 5 ते द्वान सिंहासनार बसलेल्यान म्हळें पळय आतां सगळ्यो वस्तू हांव नव्यान रचता उपरांत ताणें म्हळें
ह्या सर संगती विशयांत बरी. ही म्हजी उतरां सत आनी पातयेनेची. ही म्हजी उतरां कितें जावन आसात? सत आनी पातयेनेची. सत आनी पातयेनेची ही उतरां घडतात. हांव नव्यान रसूंक वेता. आतां कितें पोरणें आसा पळया, तुमी म्हणटात न्ही पोरणें जालां, सगळें पोरणें जालां, संवसार पाड जाला. पूण हांव नव्यान रसूंक वेता म्हणून देव म्हणटा. कितें पोरणें जालां पळया, कितें जायना पळया, तुमी सण सोडला पळया, बरोसो सांडला पळया, तुमच्यान जायना म्हणून मोतीन तुमी फिक्स करून बसल्यात पळया, तें सगळें हांव काडटा. नव्यान हांव रचता, तें सोडा म्हणून सांगता सरस्परू. जेजू म्हणटा हांव नव्यान रसूंक वेता, नवें रस्ता म्हणून सांगता. ही म्हजी उतरां सत आनी पातयेनेची. सत आनी पातयेनेची ही सत म्हणूंक जाय आमी. कित्याक म्हळ्यार सम्यान उलयल्लें उतर, देवान उलयल्लें उतर सत, आनी तें पातयेनेक योग्य जावन आसा. सत जावन आसा ह्या उतरांचो सार. सत जावन आसा उतराचो सार. उगडा कीर्तन 119 वोळ 160. Psalm 119 verse 160. कीर्तन 119 वोळ 160. सत तुज्या उतराचो सार, तुजे नितीचे निर्णय ससनाक तकतात. सत तुज्या उतराचो सार, तुजे नितीचे निर्णय ससनाक ताकतात. सत ताच्या उतराचो सार, ते उतरां खरीं ती. सत जावन आसा ते उतराचो सार म्हळ्यार ताचें कितलें आमी नियाळ केल्यार सतच तातूंत मेळटा. देवाच्या उतरांत फट ना, सम्याच्या उतरांत कसलीच फट ना. सत जावन आसा त्या उतराचो सार, आनी ती उतरां खरेंच घडतात. सांत पावली म्हणटा, जावं पुरो आतां थोडे पडे आमकां भोगोंक पुरो. आतां जेजू ह्या संवसाराक आयला, आनी जेजून उलयल्लीं उतरां सत, सरस्पराची उतरांय सत. पूण पावलान बरयला जावं पुरो ताचो अणभव गी, या ताचो भावार्थ गी, अशें आमी चिंतूंक पुरो. ताचो अणभव जावं पुरो, या ताचो भावार्थ जावं पुरो. पूण तो कितें सांगता पळया, गळत घरां बरयल्लें पत्र अवस्वर 1 आनी वोळ 20. गलेसियन चॅप्टर 1 वर्स 20. हांव आतां तुमकां बरयतां, तांतू कसलेच फट ना. देवूच हाका साक्ष. हांव आतां कितें बरयतां तातूंत कसलीच फट ना. देवूच हाका साक्ष. हांव कितें बरयतां, कितें हांव तुमकां शिकयतां, तातूंत कसलीच फट ना. सगळें सत, कित्याक देवूच हाका साक्ष म्हणून देवाचे उतार आमकां सांगता. पळया हर एक देवाचे उतार सत. कित्याक म्हळ्यार ते पवित्रत्म्यान प्रेरीत जाला. पवित्रत्मो, देवाचो पवित्रत्मो मनशांक उपयोग करन देवाची सकत, देवाची पदवी दाखयता. देखून पळया देवाचे उतार सांगता. आतां थोडे पटी जावं पुरो देवान असली कामां केल्यांत गी, मनीस जावं पुरो कोटे, मनीस जावं पुरो कोणी ते जावं पुरो, तांचे मरिपात तरी थोडी उतरां पुरा देवान अशें बरोवन गेल्यान गी, ती आजुनी सत म्हणच्या बरी ताणें केलां. पिलात आसलो न्ही, पिलाता विशयांत आमी आयकुया. तो राय जावन आसतना जेजूक कुर्सार मारलेल्या वेळार ताणें एक उतार बरोवन गेलें, आनी थोड्यांनी सांगलें ते उतार काड. तशें न्हय, अशें बरय जाय. जाल्यार पिलात कितें सांगता आमी आयकुया. जुआंवचो वंजेल अवस्वर 19 वोळ 20 आनी 1 तावण 20 आनी 2 पर्यंत. जॉन चॅप्टर 19 वर्स 21-22. देखून प्रधान याजक पिलाताक सांगी लागलो, जुदेवाचो राय म्हूण बरय नाका, पूण ओ मनीस जुदेवाचो राय म्हणटलो म्हूण बरय. पिलातान जाप दिली, हांवें बरयलां तें बरोवन जालां. हांगासर पिलात म्हणटा, ताका पिलाताक म्हणटा तूं जुदेवाचो राय म्हणून बरय नाका, ओ जुदेवाचो राय म्हणटलो म्हूण बरय. ते जाल्यार पिलात म्हणटा हांवें कितें बरोवंक आशिल्लें तें बरोवचें बरोवन जालां. तें आतां पाटी काडूंक जायना. ताचो अर्थ अशें की म्हळ्यार देवाचें उतार ह्या प्रमाणे सत. जावं पुरो ते मनीस खोटे, जावं पुरो ते बरे या खोटे, कोणी ते जावं पुरो, पूण ह्या पवित्र पुस्तका मार्फत देवानच साक्ष दिल्या. हांगासर पिलात म्हणटा हांवें बरोवचें बरोवन जालां. कित्याक म्हळ्यार जेजू रायाचो रायस, जुदेवाचो रायस, सर्वाचो रायस. तो न्हय म्हळ्यार तो रायस. तुमी कितेंय सांगल्यार तो रायस. त्या प्रमाणे सत. सत दांपूंक पळयल्यार ते दांपोवन उरोना, दांपोवन उराना सत. केदाला इथे वैरस येता, आनी केदाला इथे सर्वांक कळीस जाता.
ते सत आमकां सुटका दिता, ते सत आमकां स्वतंत्र करता. देखून पळया जेजूनी सांगलें मातेव वांजेल अवस्वर 20:4 वोळ 30:5. मॅथ्यू चॅप्टर 24 वर्स 35. मातेव वांजेल अवस्वर 20:4 वोळ 30:5. आकाश आणि भूमी सरतली आकाश आणि भूमी सरतेली पूण म्हजी उतरां सरची नांत. म्हजी उतरां सरची ना. आकाश नपयस जातलो, भूमी नाश जातली, सरतेली, पूण म्हजी उतरां, जेजूची उतरां, देवाचे उतर केदींच ते सराना. सराना म्हळ्यार नाश जायना, काबार जायना. आज आसा थोडे जाण म्हणूंक पुरो तूं आज मागणें करता, हे मागणें तूं सोडतलोय, मागीर तूं संवसाराक म्हळ्यार संवसार बरो म्हणून चिंतलोय. ना, देवाचे उतर सदांच ते सराना. हो संवसार सरतलो, आकाश सरतलो, भूमी सरतली, कितें आमकां दोळ्यांक दिसता ते सगळे नाश जातले. कितें पळया आमी मागून आसा, म्हाका ते जाय, म्हाका हे जाय संवसारा विशयांत, ते सगळे सरतले. पूण समयाचे उतर केदींक सरचे ना, नाश जावचे ना. पूण आमकां समी ताचे येवजने प्रमाणे सगळे दितलो. आतां अशें न्ही म्हळ्यार कांय आमकां तो दिवचो ना, कश्टार घालतलो अशें चिंते नाकांत. पूण आमकां गरजे प्रमाणे सगळे दितलो. पूण आमची दिश्ट त्या समयाच्या उतराचेर आसा जाय. ताचे उतर ससनाक ते बाळटा, ससनाक ते उरता. देखून पळयात त्या सरस्पर मात्र ससनाक जियेता न्ही, जेजू मात्र ससनाक जियेता म्हूण चिंती नाकांत, पवित्रत्म मात्र ससनाक जियेता म्हूण चिंती नाकांत. ताचे उतर ही ससनाक जियेता आनी ससनाक ते एकच जावन आसा, ते बदलाना. देखून पळय आमी त्या प्रमाणे धैर्यान आमी त्या समयाक आमी लागीं सरोंक साध्य आसा. देखून पेद्रू कितें म्हणटा पळया, तोय ताच्या पत्रांत सांगता, पेद्रूचें दुसरें पत्र अवस्वर 3 आनी वोळ 11. 2 Peter chapter 3 verse 11. 2 Peter chapter 3 verse 11. सगळी सृश्टी हे परी नाश जावन वचोंक आसा जाल्ल्यान कितली भाग्यवंत आनी भक्तिवंत जिणी तुमी जियोंक फावो. सगळी सृश्टी ह्या प्रमाणे नाश जावन वचोंक आसा, त्या देखून कितली भक्तिवंत आनी भाग्यवंत जिणी जियोंक तुमी फावो. आमी भक्तिवंत जिणी, भाग्यवंत जिणी जिये जाय. कित्याक जिये जाय की म्हळ्यार ही सगळी सृश्टी नाश जावन येता. सगळी सृश्टी आमी पळोवन आसा, सगळी सृश्टी मनीस आज कितें करनासा, नाश करनासा. सगळी सृश्टी कशे पुरो नाश जावन आसा. पूण आमी भक्तिवंत आनी भाग्यवंत जिणी जिये जाय. नोयेच्या काळार नोये आशिल्लो, तुमी आयकलां न्ही, नोये. आनी तो सगळो लोक खोटो आशिल्लो, पूण लोक खोटो आसा म्हणून तो तांचे सांगाता जियोंक ना. बगार तो भाग्यवंत जिणी जियेलो, तो भक्तिवंत जिणी जियेलो, तो देवाक मानवून जियेलो. त्याच प्रमाणे आमी भक्तिवंत आनी भाग्यवंत जिणी जियेता जाल्यार आतां लोक हांसोंक पुरो, वकाले मागणे करता, वकाले देवाचे तर आयकता, अशे लोक हांसोंक पुरो. एक दीस समी तांकां दाखयतलो, हो मोजो म्हणून दाखयतलो. जावं पुरो आतां निंदा, जावं पुरो आतां अकमान, भक्तिवंत मनशांक देवाचो मोग करतल्यांक जावं पुरो आतां थोड्या काळाक अकमान निंदा आसा जावं पुरो. पूण एक वेळ असो येतलो थेदाला ते सगळे नमस्कार करतले. कशे झूज एक पळया, थंयसर तो राय जाता आसतना ताचे भाव सगळे ताका नमस्कार करतले. त्याच प्रमाणे ह्या पृथ्वीर भक्तिवंत जिणी कोण जियेता पळया, तांकां एक दीस सगळे गौरवान लेखतले. म्हळ्यार म्हणटले वय खरेंच खरेंच हो बरी जिणी जियेला, आमी कोटी जिणी जियेल्या म्हणून सगळे लोक वळखतलो. देखून सगळी सृश्टी नाश जाता म्हणजे एक दीस नाश जाता, पूण आमी भक्तिवंत जिणी म्हळ्यार एका दिसाचें भक्तीपण न्ही. बगार सोंसणीकाय न्ही, भक्तिवंत जिणी म्हणटाना सोंसणीकाय आमकां जाय. न्ही आमी आयकलां मागणें करूंक आमकां सोंसणीकाय जाय, देवाचें तर आयकोंक आमकां सोंसणीकाय जाय, तसो मोग करूंक आमकां सोंसणीकाय. देखून पळया पवित्र आत्मा हें सगळें आमकां दिता, ताच्या हजारपणांत आमी रावतना. देखूनच आमकां हें भाग समयान आमकां फावो केलां. आमकां कळीत आसूंक जाय ही कूड न्ही, मरण पावल्या वेळार मात्र आमी म्हणटा कूड वेस्ट म्हणून, पूण जीव आसतना आमी कूडूच सर्वस म्हणून चिंता. पूण जेजू कितें म्हणटा, जुआंव वांजेल अवस्वर 6 आनी वोळ 7 आनी 3. जॉन चॅप्टर 6 वर्स 63. जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनीस खंयच्याकी उपकारना. हांव तुमचे लागीं उलयलां ती उतरां
आत्मीक जीव दिवची. जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनीस म्हणून हांगासर नेंगी तुम्ही ऐकला नेंगी मनशाचे कूड खंयच्याय उपकाराक पडना, पूण हांव तुमचे लागीं उलयलां ती उतरां आत्मीक जीव दितात, आत्मीक जीव दितात. देखूनच पळया आत्मीक जीव. देखून देवाचे उतार म्हळ्यार एक देवाची सकत, क्रिस्ताची सकत. देखून पळया आमी आयकलें जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनशाची कूड उपकाराक पडना. देखून ह्या कुडींत आसतना आमकां जीव, कुडींत आसतना आमकां बळ सोम्याचे उतार आमकां दिता. प्रेरक आत्म्या मरिपात मेळचें उतर. देखून पळया ते उतार आमकां जिवीत जोड दिता. देखून त्या खातीर आमी थोडे फावटी पावल म्हणटा क्रिस्त ते हाडच्या खातीर, ह्या सोम्याचे अधीन करच्या खातीर हांव कितें पुरो जावंक आसलो तें सगळें जावलो म्हणून तो सांगता. नियमशास्त्र मध्ये नियमशास्त्राकाल आसलेल्या बरी जालो, आनी कोणाक जुदेव मध्ये जुदेव बरी जालो, आनी नियमशास्त्राकाल नातलेल्यांक हांव नियमशास्त्राकाल नातलेल्या बरी जालो. कित्याक क्रिस्ता ते तांकां हाडचे खातीर, क्रिस्ताचे अधीन तांकां करचे खातीर. आमी आयकुया कोरिंथीकारांक बरयल्लें पयलें पत्र अवस्वर 9 आनी 19. 1 Corinthians chapter 9 verse 19. हांव कोणाचो गुलाम न्हय, तरी जाता तितल्या मनशांक जोड घेवचे खातीर हांव सगळ्यांचो गुलाम जावंक पावला. जुदेवांक जोड घेवचे खातीर जुदेवा मदें हांव जुदेव जालो. पुरो म्हणजे हांव सगळ्यांचो गुलाम जावंक पावला. गुलाम म्हळ्यार आमी जिंच्या बरी गुलाम न्हय. गुलाम म्हळ्यार आतां उठ बस तें कर हें कर तशें गुलाम न्हय. बगार गुलाम म्हळ्यार तांकां क्रिस्त तें हाडच्या खातीर हांव गुलाम जालो. हांव तांच्या मुखार एक तांकां समजोवच्या खातीर सत शिकोवच्या खातीर गुलामा बरी हांव जालो. हांगासर तो सांगता क्रिस्त तें हाडच्या खातीर हांव गुलामा बरी जालो म्हणून. कित्याक म्हळ्यार सगळ्यांक क्रिस्त तें हाडूंक तितलें चलीच ना. देखून त्या हंताक तो देवलो, तितलो पर्यंत तो खळतो जालो, सोम्याची देख घेवन तो गुलाम जालो, आनी जायत्यांक ताणें सोम्यातय हाडलें. आज पळया आमी सोम्यातय आयल्या. कशें आयल्या नेंगी म्हणजे पदवेदारा वरवीं आमी सोम्यातय येवंक ना. आतां एकलो पदवेदार आसा, एकलो बरो नेंगी नावार्दीक मनीस आसा, ताचे वरवीं आमी सोम्यातय येवंक ना. ह्या नावार्दीक एकलो कोणी आसा म्हणून ताचे वरवीं आमी सोम्यातय येवंक ना. बगार कोण खालते सेवक आशिल्ले पळया, कोण पळया खालते आसा देवाच्या उतराक, कोण पळया सोम्याचे अधीन आसात, तांचे वरवीं आज आमी सोम्यातय येवंक शकल्या. जर तर कोणातय देवाची जाणवाय आसली, कोणाक देवाची वळख आसली, ते गर्वी जाल्ले जाल्यार आमी सोम्यातय येवंक शकते ना आसले. सोम्यातय येवची वाट आमकां उक्ती जायना आसली. पूण हांगासरी पळया ह्या जाग्यार आमकां सोम्यातय येवची वाट उक्ती जाल्या. पावली त्या वेळार खालतो जालो म्हळ्यार तो ल्हान जालो, गुलामा बरी तो जालो, तांकां सोम्यातय हाडचे खातीर. परत्यान ते उतार आयकुया 9 verse 19. हांव कोणाचो गुलाम न्हय, तरी जाता तितल्या मनशांक जोड घेवचे खातीर हांव सगळ्यांचो गुलाम जावंक पावला. हांव कोणाचोच गुलाम न्हय, पूण जाता तितल्या मनशाक जोड घेवच्या खातीर हांव गुलाम जावंक पावला म्हणून तो सांगता. देखून पळय आमी चिंचे नाका. आतां आमी सांगता न्ही आतां एक दीस गेलो, आतां आनी एक दीस आयलो. आमी चिंता म्हणजे आमचें जिवीत म्हळ्यार एक व्हडलें एक खाळेंगी वर्तें म्हणून आमी चिंता, म्हळ्यार आमचें जिवीतच कितेंगी म्हणून आमी चिंता. पूण पळया देवाचें उतार कितें सांगता. पेद्रूचें दुसरें पत्र अवस्वर 3 वळू 8 आनी 9. 2 Peter chapter 3 verse 8 and 9. मोगाच्यानो हें एक तुमी केदींच विसरचें न्हय. सोम्याक एक दीस म्हळ्यार 1000 वर्सां बरी, आनी 1000 वर्सां म्हळ्यार एक दिसा बरी. सोम्याक एक दीस म्हळ्यार 1000 वर्सां बरी, आनी 1000 वर्सां म्हळ्यार एका दिसा बरी. पळया सोम्याक आमी चिंता एक दीस वो दीस उदेला म्हणून, पूण एक दीस म्हळ्यार 1000 वर्सां म्हळ्यार त्या प्रमाणे तो ताका आमी एक गड घालूंक जायना. सोम्याक एक दीस म्हळ्यार 1000 वर्सां बरी. हांगासर आमी सोम्याच्या पांयांतला करसूं सो एक दीस तुमी कशें करसी जाय न्ही. एक दीस आज म्हाका फावो जाला, सोम्याच्या पांयांतला येवंक म्हाका फावो जाला म्हणून कितलो संतोशान तुमी हांव त्या सोम्याच्या पांयांतला आयलां म्हणून तुमी चिंतात जाल्यार 1000 वर्सां
आशिर्वाद म्हणयेत. सोम्याक एक दीस म्हळ्यार 1000 वर्सां बरी, 1000 वर्सां म्हळ्यार एका दिसा बरी जावन आसात. हे कित्याक अशें सोमी करता, या कित्याक असालें एक उतार आमकां आयकूंक मेळटा. मुखली वोळ कितें म्हणटा, नवी वोळ. थोड्यांक तशें भक्त जाल्यारय सोमी आपली बसावणी पाळोवंक गळाई करिना, पूण तुमचे लागीं तो दीक सोंसणीकाय घेता. तुमचे मदें कोणूच नास जायनाये, बगार सोमेस्तांनी आपणा थंय परत जाय म्हूण ताची अपेक्षा. आमचे मध्ये कोणेच नास जायनाये, आमचे मध्ये कोणेच नास जावं नजो. समेस्तांनी त्या सम्यातय परता जे म्हणून ताची अपेक्षा जावन आसा. ताची अपेक्षा अशें सम्यातय समेस्तांनी परता जाय. सम एकच बडी नास करिना, एकच पटी तो बिबाड करून सोडिना. कित्याक समेस्तांनी आपणा थंय त्या सम्यातय परता जाय, त्या खातीर तो राखणूच आसा. तो आमकां नवे नवे अवकाश, नवे नवे रितीन देवाचे उदक दिवनूच आसा. समेस्तांनी परता जाय म्हणून दुसरे कितेंय उद्देश न्ही. आमी आतां थोड्यांक जावं पुरो अवघडांतले सडन राखलें, जावं पुरो कोरोना म्हणली मारेची पिडा आयली, आमकां इतल्या जाणांक सम्यान राखलें आनी खंयची कर्गां आयलीं तांतलें निवारलें. या आमच्या वैयक्तीक जिणेंत कितेंय कश्ट आसले, या विघ्नां आयलेलीं, आमी चिंतले जालें म्हणून, पूण तांतें निवारलें. कित्याक निवारलें? आमी कोणेंय नास जावं नजो म्हणून. संवसारांत आमी बरें करून जिये म्हणून देवाचें वचन न्ही. बगार ह्या संवसारांत आमी नास जावं नजो, संवसारा सवय आमी नास जावन वचो नजो म्हणून त्या खातीर तो सोंसणीक येन आसा, दीग सोंसणीक येन. पळया, तो आमकां अवकाश दिवन आसा. परत्यान आमकां मेळटा की ना कळीत ना. फाल्यांचो दीस देखून आयचो दीस आमकां फावो जाला, आमी संतोश पावो जाय. ही घडी आमकां फावो जाल्या आमी संतोश पावो जाय. आमी कशें जियेता गे म्हळ्यार आमच्या जिणेंत कितें घडलां पळया, तें चिंतून चिंतून आमी खंतीन जियेता. ह्या मुखार कितें जातलें म्हणून ती खंत करून आमी जियेता. पूण तशें आमी जियेल्यार आमकां जियोंक जायना. पूण ह्या घडयेंत हांव सम्या सांगात आसा, सम्या थंय हांव आयलां, सम्या सांगात हांव रावता म्हणून आमी चिंताव जाल्यार खंडीत आमी बाचे वाटेर आसा म्हणयेत. देखून पळया, जेजूनी सांगलें, तुमी मागतात नेंगी, तुमी मागणे करनासात निरंतरी, विनवणी करनासात निरंतरी, देवाक उलो मारनासात तुमच्या कश्टां खातीर, तुमच्या समस्यां खातीर तुमी सम्याक उलो मारनासात. पूण समी दितलो. तुमी कितें मागतात पळया तें सगळें तुमकां दितलो. पूण जेजू एक उतार सांगता, लुकास वांजेल अवस्वर 18 आनी वोळ 9. Luke chapter 18 verse 9. Luke chapter 18 verse 9. आपण नितीवन म्हूण चिंतून आपणाचेरच पातयेवन आसलेल्या आनी हेरांची बेपरवा करतल्या थोड्यांक जेजून ही ओपार सांगली. नाही, Luke 18 verse 8. Luke chapter 18 verse 8. हांव तुमकां सांगता, बेगीनच तो तांकां न्हीद करून दितलो. तरी मनशा पोत येतलो तेन्ना संवसारांत ताका भवार्थ पळोवंक मेळटलो म्हूण तुमी चिंतात. हांव तांकां न्हीद करून दितलो, तांकां कितें जाय सगळें दितलो. पूण हांव परतेन येतलो तेन्ना संवसारांत म्हाका भावार्थ पळोवंक मेळटलो म्हणून तुमी चिंतात घी म्हणून जेजू विचारता. म्हळ्यार एक आमकांच एक नियाळ करूंक एक सवाल, आमकांच आमी नियाळ करूंक. कित्याक म्हळ्यार जेजू परतेन येता आसतना जेजू कितें जाय? आमचें जिवीत आमी बरें करून संवसारांत एक ग्रेस्तकान जिवोवचें जिवीत नाका ताका. बगार आमचें ती भावार्थ आसा गी, आमचें थंय ताचे विशयान मोग आसा गी, या ताका आमी विधेय जावन जिवन आसांव गी, या ताच्या वाटेन आमी आसांव गी, हें समी पळयता. देखून हांगासर पळया, मनशा पूत येतलो तेन्ना भावार्थ पळोवंक मेळटलो म्हणून तुमी चिंतात की ना म्हणलो ना म्हणयेत, उणो जातलो म्हणलो संकेत. देखूनच पळय, आज मनीस कितें करनासा, सम्याक कित्याक उपयोग करनासा? केवळ गरजां खातीर मात्र, ह्या संवसारांत जिवोवच्या खातीर मात्र सम्याचें नांव उलो मारनासा, कश्ट परिहार जावच्या खातीर मात्र सम्याक लागीं सरून आसा. पूण हांगासर जेजू म्हणटा, तुमचें तें भावार्थ दिसता घी म्हणून चिंतून पळया म्हणून. हांव त्या भावार्थान निमाणे पर्यंत उरतलो घी म्हणलें एक सवाल आसा. आमकां हर एकल्याक एक सवाल आसा. देखूनच पळया, आमकां कितली तिरासाण जाय, कितले एक आमचे थंय नेंगी आमी धैर्य सुकय नासतना आमी कशें आमचें मोहन एक फिक्स करी जाय. त्या सम्या थंय मागणें केल्यार पावना, उतार आयकल्यार पावना,
कितेंय भक्तीपण केल्यार फावना बघार आमचें मन त्या सुम्यातय दृढ दवरी जाय. त्या जाल्यार मात्र आमकां रावूंक जातलें. देखून पळय, आमी हेरांक पळोवचें न्ही. आमचे भोंवतणी जांपुरो लोक कशे जियेता आमकां तें कळीत ना. पूण पळया, देवाचें उतार सांगता एफेस घरां बरयल्लें पत्र अवस्वर 4 आनी वोळ 17. एफेसियन चॅप्टर 4 वर्स 17. सोम्याच्या नांवान हांव तुमकां सांगता, तुमी ह्या फुडां अनभवर्त्या बरी जियोचे न्ही. तांचे चिंताप सार नातलेले, तांच्या गिन्यानाचेर अंधकार पडला. आमच्या गिन्यानाचेर अंधकार पडला गे, तांच्या गिन्यानाचेर पडला आसूं दी. देवाची वळख नातलेल्यांचेर, खोटेपणांत आसलेल्यांचेर आमच्या गिन्यानाचेर अंधकार पडोंक नजो. सोम्याच्या नांवान हांव तुमकां सांगता, तुमी ह्या फुडां अणभवर्त्या बरी जिवचे न्हय म्हणून हांगासर देवाचे उतार आमकां सांगता. म्हळ्यार अणभवर्ती म्हळ्यार तांकां कशेंय जाता. आमी तशें जिवचे न्हय, तशें आमी तांचे बरी आमी करचे न्हय. जावं पुरो थोडो लोक क्रिस्तांव म्हणलो आसूंक पुरो, पूण हेर लोकांक, हेर देवांक आराधन करता जाल्यार, हेर अन्य देवा मुखार तो सरपडता जाल्यार आमी तशें करचें न्हय. कित्याक म्हळ्यार आमचें दांपाण सोम्यान काडलां. पूण जावं पुरो तांकां एक वेळ येतलो, काडटलो सोमी, पूण आमी तांचे बरी जिवचें न्हय म्हणून देवाचें उतार सांगता. कित्याक म्हळ्यार ह्या संवसारांत नेंगी भक्तीपण म्हळ्यार सबा रितीचें भक्तीपण आसा. हर एकलो भक्तिवंतच. ह्या आमच्या भारत देशांत मात्र न्ही, सगळ्या संवसारांत हर एक मनीस भक्तिवंत. हर एकलो ताची भक्त करता. पूण कोणाची भक्त करता म्हणलें गरजेचें, कोणाक उलो मारता म्हणलें गरजेचें. देखून पळया, हर एकलो पळयता आसतना भायल्यान भक्तिवान दिसता, पूण आमी हेरां बरी करचें न्हय, अन्य लोकां बरी आमी जिवचें न्हय म्हणून देवाचें उतार आमकां स्पश्ट सांगता. सोम्याच्या नांवान ही सत्र सोम्याच्या नांवान सोम्यान दिवची आनी कोणेय दिवची न्हय. देखूनच देवाचें उतार आमी सत मानया. आमचो भावार्थ भोव पवित्र भावार्थ. आमचो भावार्थ कसो लागी भावार्थ न्हय, मेळो भावार्थ न्हय, या अशुद्ध भावार्थ न्हय. बगार पवित्र भावार्थ ओडोल आमी आयकल. एकलोच सासनाचो देव तो, ताचेर आमचो भावार्थ. सासनाक बाळसो सोमी तो, ताचेर आमचो भावार्थ. म्हणटा आसतना देव पवित्र, त्याच प्रमाणे आमी दवरलेलो भावार्थी ताचेर जाता पवित्र. जुदाचें पत्र अवस्वर 1 आनी वोळ 20. जुडा चॅप्टर 1 वर्स 20. पूण तुमी मोगाच्या न्हू, तुमच्या भोव पवित्र भावार्थाचेर तुमचे जिवीत बांदून हाडा. पवित्रत्मेच्या बळान प्रार्थना करा. तुम्ही मोगाच्या भावा भयणीनो, मोगाच्या देवाच्या भुरग्यानो, तुमचो भावार्थ भोव पवित्र भावार्थ, भोव पवित्र भावार्थ हो. समेचेर दवरलेलो भावार्थ पवित्र. आमी जावं पुरो अशुद्ध, आमी जावं पुरो पातकी, पूण समी पातकी न्हय, समी अशुद्ध न्हय, तो भोव पवित्र. सदांच तो पवित्र. देखून आमी अशुद्ध आसांव जाल्यार, आमी मेली आसांव जाल्यार, आमी सोम्याचेर भावार्थ दवरल्यार आमी पवित्र जाता. आमच्या करण्या वरवीं आमी पवित्र जायना. बगार आमी सोम्याचेर दवरलेल्या भावार्था वरवीं सोमी पवित्र, परिशुद्धणू आताणू, सर्व काळाकू परिशुद्धणू, सर्व वेळेयल्लू परिशुद्धणू, ताचेर आमचो भावार्थ आसा जाल्यार आमी पवित्र जाता. पळया तुमी प्रयत्न करन. हांवें देवाचें उतर आयकोवच्या पयलें, देवाची वळख जावच्या पयलें जायतें हांवें म्हणजे बरें करी जाय, या दैराण बरा जाय, या कुरप्यान बरा जाय, या आनी कितें बरें करी जाय, हांवें चिंतलें आसा, पूण म्हज्यान जावंकच ना. प्रयत्न केल्यारय जायना. पूण ह्या पवित्र म्हणल्या सोम्याचेर हांवें खेदाला भावार्थ दवरलो पळया, त्या घडयेंत हांव सोम्यान म्हाका धैर्यान भरलें. एक कसलेंय धैर्य न्हय. बगार भोव पवित्र म्हणल्या सोम्याचेर हांवें भावार्थ दवरलो. देखून आज त्या सोम्यान म्हाका धैर्यान भरलां. तुमकांय तो धैर्यान भरता. भोव पवित्र म्हणल्यार सोम्याचेर भावार्थ दवरा. तुमी कशी आसूंक पुरो, तुमची परिस्थिती कशी आसूंक पुरो, तुमच्या जिणेंत कितेंय घडलां जावं पुरो, तें सगळें विसरून सोम्याचेर भावार्थ दवरा आनी तुमी पवित्र जातल्यात, तुमी धैर्यान भरतल्यात, तुमी कुरपेन भरतल्यात, तुमी आशिर्वादीत जातल्यात. देखून सोम्याचेर आमचो भावार्थ, त्या भावार्थाचेर हेर लोक कितें करता आमकां गुत्तू ना. पूण आमी तशें करचें न्हय म्हणून हांगासर देवाचें उतार म्हणटा, तुमचो भावार्थ बांदून हाडा म्हणून, ह्या भावार्थान रावूंक हर प्रयत्न करा म्हणून देवाचें उतार आमकां सांगता. पळया, थोडे मनीस उपकाराक पडनासले, कैदी जावन आसले, चोर जावन आसले, अन्याय करतले,
दुनियाक लुटतले. तसो एकलो भाऊ आमकां आयकोंक मेळटा, तो ओनेजीम म्हणलो भाऊ. ओनेजीम म्हणलो भाऊ फिलोमोन म्हणल्या त्या ग्रेस्त त्या दुनियाच्या घरा खामाक आसुल्लो. आनी थंयसर तो अन्याय खर्न म्हणल्या बरी, कितेंगी जाग्याची थंयसर जाग्या विशयान अन्याय खर्न तो त्या फिलोमोनाक लुकसाण खर्न थंय तावन तो धांवता. आनी तो घरांत हांव धांवलेल्या वेळार ताका पळया समी कसो मेळटा. तो जैलांत वचून पावता, थंयसर पावला सांगाता. आनी ते जाल्यार पावला मरिफा ते उतार आयकोण ते देवाचे उतार ते सम्या विशयान आयकोण तो सम्याच्या अधीन जाता. आनी सम्याच्या अधीन खे जाला तो जाता पळया, त्या जाला तो उपकाराक पडसो जाता. ओनेजीम म्हळ्यार उपकाराक पडसो भाव. सम्यात उपकाराक पडसो म्हज्या काळजाचो वांटो म्हणून पावल सांगता. काळजाचो वांटो तो जाता पळया. फिलोमोनाक बरयल्लें पत्र आवस्वर 1 वोळू 10-12 पर्यंत. फिलोमोना चॅप्टर 1 वर्स 10 to 12. त्या पासून तुवें करूंक जाय ते फर्मांक क्रिस्त थंय म्हाका धैर आसलें, तरी मोगाक लागून तुजे लागीं विनंती करून विचारचें बरें म्हूण म्हाका दिसलें. वय हांव पावल, क्रिस्त जेजूचो दूत, पूण आतां ताचे खातीर बंदिवान. पावलू आतां बंदिवान जावन आसा क्रिस्ता खातीर. म्हज्या बंदडेच्या दिसांनी हांवें जल्म दिल्ल्या म्हज्या पुता ओनेजिमा खातीर तुजे लागीं प्रार्थिता. बंदडेच्या दिसांनी ताणें जल्म दिला. कसलो जल्म हो? कुडीचो जल्म गी? एक आवय कशें पळय भुरग्याक जल्म दिता तसलो जल्म ताणें दिला गी ओनेजिमाक? न्हय, बगार आत्मीक जल्म, आत्मीक रितीन ताका ताणें जल्म दिला. खरोच तो आतां ओनेजीम म्हणजे उपकारा पडसो. आदी तो तुका उपकारा पडलो ना, पूण आतां जशें तुका तशें म्हाका तो उपकारा पडटा तसलो जाला. जशें तुका तशें म्हाका तो उपकारा पडसो जाला. आदी उपकारा पडलो ना. आदी ताणें तुका अन्याय केलो, तुका लुकसाण केलें, तो घरांत हाडून पळोवन धांवलो. पूण आतां तसो न्हय तो. आतां तो उपकारा पडसो जाला म्हणून सांगता. मुखार कितें म्हणटा 12 वोळू. आकाश हांव आतां तुजे सरशीन पाटी धाडटां, तशें म्हळ्यार म्हज्या काळजाचो वांटोच तुका धाडटा म्हूण चिंत. आखा हांव तुजे सरशी फाटी धाडटा म्हळ्यार म्हज्या काळजाचो वांटोच तुका धाडटा म्हूण चिंत. तितलो पावलाक तो पळया मोगासो जाला, तितलो विश्वासी जाला, तितलो पतेनेसो जाला, तितलो तो बरो जालो. कसो जालो? ताणें सम्याचेर भावार्थ दवरलो. आनी पावला मरिपात ताका सम्याचें उतार आयकोंक मेळ्ळें. सम्याक तो लागीं जालो, देखून तो उपकाराक पडसो जालो. आमी उपकाराक कशें पडले हांव त्या सम्याचें उतर आमकां मेळिल्ल्या वरवीं. देखून काळजाचो वांटो तो जालो. पळया कसले पुरा भाग ह्या सम्यान जोड दिलें. सम्याचे अधीन जाल्लेल्यांक देखून सम्यान सांगलें उतार आसा 12 जाणांशी सांग विंचताना. ह्या संवसारांत ताका कळीत आसलें कितें घडटा म्हणून मुखार. आमी खंयसरी सुरक्षीत न्हय. ह्या पृथ्वीर तुमी खंय रावा, खंयच्या गांवांत रावल्यार आमी सुरक्षीत न्हय. बगार सम्या थंय रावल्यार आमी सुरक्षीत. पळया मार्काचो वांजेल आवस्वर 3 वोळ 13 आनी 14. मार्क चॅप्टर 3 वर्स 13 to 14. उपरांत जेजू दोंगरार सोडलो आनी आपणाक जाय तांकां ताणें आपणा सरशी आपयलें. आनी ते ताचे सरशी आयले. आपणा सांगाता आसचे खातीर आनी सुवार्ता परगट करचे खातीर ताणें 12 जाण वेंचले. जेजू दोंगरार सोडलो. कित्या दोंगरार सोडलो जेजू? सगळ्यांक पळोवंक की कितले जाण आसा, एकलो दोगणा त्या गणा अशें मेजूंक दोंगरार सोडलो की. दोंगरार म्हळ्यार एक वयर सुवात. आतां आत्मीक जिवीत म्हळ्यार कितें जावन आसा? वयर. तें सकला न्हय. आतां संवसारी रितीन जावन पुरो आत्मीक जिवीत मागणें या भक्तीपण म्हळ्यार तें सकलाक तें निमाणें तें कोणशाक केल्यारय जाता, करिना जाल्यारय जाता. पूण जेवचें मात्र वेळार जेवी जाय. आनी कितें पुरो आसा संवसारीक गरजो पुरो त्यो करेक्ट करी जाय. मागणें केल्यारय जाता, करिना जाल्यारय जाता. जावं पुरो संवसारी मनशांक ह्या संवसारी जिणेंत मागणें निमाणें जावं पुरो. पूण हांगासर जेजू दोंगरार सोडलो म्हळ्यार तो स्थान उन्नत स्थान जावन आसा. देवाची विसवण म्हळ्यार ती सकला न्हय, देवाच्या दिश्टीन वयर. आमी हेर मनशां बरी न्हय, बगार देवाच्या दिश्टीन आमी उन्नत आमी जावन आसा. म्हणून दाखोवच्या खातीर तो दोंगरार सोडलो. तुमी हेर लोकां बरी न्हय, हेरां बरी न्हय. सम्या सांगत आसचें म्हळ्यार तुमचो स्थान तुमचो मान तो वयर जावन आसा म्हणून
दाखोवचे खातीर आपणा सांगात आसचे खातीर आनी उपरांत सुवार्ता प्रगट करचे खातीर ताणें 12 जाणांक विंचलें. आज आमकां ताणें विंचलां. आमी सामान्य मनीस पूण सोमी बळवंत जावन आसा. आमी अस्कत मनीस. आतां आमी आयकलें वणे जीम तो उपकारा पडसो जालो म्हणून. आमी अस्कत मनीस पूण तो बळवंत. आमी अशक्त पूण तो शक्तिवंत. आमचे लागीं जाणवाय ना पूण ताचे लागीं जाणवाय आसा. सगळें ताचे लागीं आसा. देखून पळया ताचे सांगाता रावचें भाग. ताचे सांगाता शीस उपरांत रावले गिना. जावं पुरो पेद्रू जेजू जिवान जाल्ल्या वेळार ताणें जेजूक नेगार केलें. जेजूक थंयसर धरतना ताणें सांगलें हांव ताका वळखच ना म्हणून सांगलें. ताची वळखूच ना म्हणून सांगलें. 3 फावटी नेगार केलें. जाल्यारय निमाणें पवित्र आत्मा आयल्या उपरांत ते सम्या सांगाता घट्ट रावले गिना. केदाला रावले. केदाला पवित्र आत्मा आयलो. केदाला ते सम्या सांगाता रावले. पवित्र आत्म्यान भरताना ते सम्या सांगाता रावले. पळया सामान्य मनीस म्हणून कोण सांगतात धर्मतांची कृत्यां अवस्वर 4 आनी वोळ 13. Acts chapter 4 verse 13. Acts chapter 4 verse 13. पेद्रू आनी जुआंव शिकप नासलेले सामान्य मनीस तरी इतल्या धैर्यान वळयता ते पळोवन निती सभेचे सांदे विचवीच जाले. पूण ते जेजूची संगाती म्हूण तांकां स्पश्ट जालें. ते सामान्य मनीस म्हूण तांकां दिसलें पूण ते जेजूचे सांगाती शिकप नासलेले सामान्य मनीस. तांकां शिकप ना. आमचे बरी शिकप ना. आमकां शिकप आसा जाणवाय आसा पूण तांकां शिकप ना. पूण ते जेजूचे सांगाती. ते जेजूचे सांगाती म्हूण तांकां स्पश्ट जालें. कशें स्पश्ट जालें म्हळ्यार तांची उतरां मात्र न्ही तांच्यो करण्योय ताळ पडटल्यो. केवळ उतरांनी वो जाणवाय आसा तशें न्ही. बागार तांच्या करणे मरिफाती अद्भुतां जातलीं. आनी एकलो थोंटो जल्मात हांव थोंटो आसलो सयत उठोन उबो रावलो. जल्मात हांव थोंटो जायत्यानी सांगलें तो परमनंट थोंटो म्हणून सांगलें जावं पुरो. पूण जाल्यारय सम्याच्या नांवान पेद्रून ताका उबें केलें. उतर दिलें असर सम्यान केलें. उतर सम्यान दिलें असर सम्यान केलें. आनी हें सगळें पळोवन हे शिकप नासलेले सामान्य मनीस जाल्यार कितले एक कुरपेन भरल्यात. कितले एक सक्तेन भरल्यात. आज हे उतर आमकां कितल्या कुरपेन भरता पळया. कितल्या सक्तेन आमकां भरता पळया. आमकां कसली परत सकत ह्या उतरां मरिपात त्या सम्यान दिल्या. हर एकल्याक दिल्या आमकां. ताजें उतर सत मांडटल्यांक. देखून पळय हांगासर ते जेजूचे सांगाती म्हण तांकां स्पश्ट जालें. सांगाती मात्र न्ही ते धैर्यान साक्ष दितले. आतां जेजूचे सांगाती म्हणटाना भिवकुरेगी न्हय धैर्यादीक ते धैर्यान ते साक्ष दितले. पळया तांकां म्हणटात सम्याच्या नांवान तुमी उलोवन वचो. जेजूच्या नांवान तुमी उलोवन वचो आनी कितेंय तुमी करा जेजूच्या नांवान उलयनाकात म्हणून सांगतात तांकां. पूण त्या जाल्यार पेद्रू आनी जुआंव कितें म्हणटात आमी आयकुया. धर्मतांची कृत्यां अवस्वर 4 वोळ 18 आनी 19. Acts chapter 4 verse 18 to 19. देखून तांणी तांकां परत्यान भितर आपयलें आनी खंयच्याच संदर्भार जेजूच्या नांवान तांणी उलयनाये आनी शिकोवन दिनाये म्हणून तांकां कडक ताकीद दिली. पूण पेद्रून आनी जुआंवन तांकां जाप दिवन म्हळें देवा मुखार खंयचे समा देवाक आयकुंचे प्रास तुमकां आयकुंचे समावे हें तुमीच समजून घेया. हांगासर तांकां कडक ताकीद दिली. जेजूच्या नांवान तुमी उलयनाये शिकयनाये म्हणून. पूण तांणी सांगलें देवा मुखार खंयचे समा देवाक आयकुंचे प्रास देवाक काळजावचे प्रास तुमकां काळजावचें गे आमी हें तुमीच समजून घेया चिंतून पळया म्हणून. आमी ह्या संवसारांत कोणाक काळजाता कोणाक आमी भियेता ह्या कोणाच्या बेश्टावणेक आमी भियेता. आमी कोणाकच भियोवची गरज ना. कोणाकच भियोवची गरज ना. कित्या खातीर म्हळ्यार एक दीस तो सासणाचो समी मात्र आसतलो आनी कोणूच आसचो ना. देखून पळय हांगासर ते धैर्यान उलयतात. धैर्यान ते जाप दितात. धैर्यान सांगतात. देखून पळय आमी मनशां मुखार आतां जेजू समी म्हणून आमकां कळीत जाता आसतना आमी गुपीत उसारता गुपीत मागणें करता भोव बरें. पूण आमी उक्त्यान मागणें करचें आसा आनी उक्त्यान उसारचें तें वर्ते देणे म्हणयेत तें भोव गरजेचें. सम्या मुखार आमी भियाण पाटी सरतले न्हय. सम्याच्या अधीन आमी जाल्याव जाल्यार सम्याच्या हातांत आमी आसाव जाल्यार आमी भियोवची गरज ना. पळया मत्तेवाचो वांजेल
अवस्वर 10 वोळ 30 आनी 2 तावन 30 आनी 3 पर्यंत मॅथ्यू चॅप्टर 10 वर्स 32 33. देखून मनशा वचेर जो कोण आपूण म्हजो पाटलावदार म्हणून परगडटा ताका सर्गेच्या म्हज्या बापा वचेर म्हजो म्हणून हांव परगडतलो. पूण मनशा वचेर जो कोण म्हाका नाकारता ताका सर्गेच्या म्हज्या बापा वचेर हांवय नाकारतलो. आतां नाकारचें म्हळ्यार कितें? नेंगी सकडा मुखार नाकारचें, उक्त्यान परगड करचें म्हळ्यार आमी सम्याचें नांव धैर्यान आमी काडचें सर्व मुखार, सकडा मुखार. कित्याक म्हळ्यार सम्याचें नांव काडटा आसतना जेजू म्हणटलो हो म्हजो म्हणून सांगतलो. आमी नेगार करता जाल्यार सम्याचें नांव उसारूंक आमकां जाल्लें बरेंपण, आमकां जाल्लें बरें जिवीत सम्यान दिल्लें, त्या खातीर आमी सम्याचें नांव उसारूंक आमी फाटीं सरता जाल्यार समी आमकां म्हणटलो हांव तुका वळखना म्हणून सांगतलो. पूण आमी धैर्यान आमी उसारता जाल्यार समी म्हणटलो देवदूता मुखार हो म्हजो म्हणून सांगतलो, म्हजो म्हणून सांगतलो. पळया संवसारांत आसतना जावं पुरो आमी उसारता, पूण सरकार तो म्हजो म्हणून सांगतलो, म्हजो मोगास म्हणून सांगतलो. कित्याक म्हजें नांव ताणें उसारलां, म्हजें नांव ताणें धैर्यान उसारलां, तो भियोंक ना, सकडा मुखार ताणें उसारलां. देखून पळय आज जेजूचें नांव उसारूंक कितल्यो अडकल्यो न्ही. दुसरें कोणाचें नांव उसारल्यार कांयच समस्या नात, कोणाचें नांव उसारल्यार कितेंच कोणाकच कश्ट नात. पूण सम्याचें नांव उसारता आसतना कितल्यो अडकल्यो. कित्याक म्हळ्यार आमकां मुखार कळटलें कित्याक अडकल्यो. सकडा मुखार सम्याचें नांव उसारूंक कित्याक जायना. कित्याक जायना गे म्हळ्यार ह्या संवसारांत एक ख्यास्त आसा, ह्या संवसारांत एक ख्यास्त पडल्या. पळया आमी आयकुया जुआंवचो वांजेल अवस्वर 16 आनी वोळ 11. जॉन चॅप्टर 16 वर्स 11. निती फैसला विशयांत कित्याक ह्या संवसाराच्या अधिकाऱ्यांचेर ख्यास्तीचें फर्मान पडलां. सर तो रुजू करतलो. निती फैसला विशयांत कित्याक ह्या संवसाराच्या अधिकाऱ्यांचेर ख्यास्तीचें फर्मान पडलां. ह्या संवसारांत ह्या देशांत पुरा लोक कितलो कश्ट आता न्ही, कितलो लोक कश्ट आता, कितलो लोक पुरा कश्टार आसा, दुबळेकायेंत आसा. थोड्या लोकांक खावंक ना, जेवंक ना, सबा रितीन कश्ट आमच्या देशांत मात्र न्ही, जायत्या गांवांनी पुरो आसात. कित्याक आसात की म्हळ्यार आतां एकलो अधिकारी आसा जाल्यार ताणें सांबाळूंक आसा की ना देश, ताणें सांबाळूंक आसा सगळे देश, ताणें विबाड करचें न्ही, ताणें वायट आदरचें न्ही. पूण हांगासर देशांत कितें जावन आसा, अधिकारी कितें करनासात, लोकांक कश्टार घालून आसात, लोकांक सबा रितीन कश्ट दिवन आसात, मात्र न्ही जिवेशीस मारनासात. देखून हांगासर देवाचें उतार म्हणटा संवसाराच्या अधिकाऱ्यांचेर ख्यास्तीचें फर्मान पडलां. आमी भागी, कित्याक आमकां अधिकार मेळोंक ना. साबार लोक अधिकाराक आशेता न्ही, संवसारांत आमकां अधिकार जाय, संवसारांत आमकां धनी या आनी कितेंय व्हड जागो जाय म्हणून. पूण आमी आशेवंक नजो, अधिकार आमकां नाका. अधिकाराक गेल्यार मनीस वायट आदारता, तांचेर ख्यास्तीचें फर्मान पडलां म्हणून देवाचें उतार हांगासर आमकां सांगता ख्यास्त पडल्या. कित्याक म्हळ्यार ख्यास्त तांकां एकल्यान धरलां. कोण तो? तांकां कोणें धरलां? आमकां कोणें धरलां? तुमकां कोणें धरलां? आमी कोणाचे अधीन आसा? तुमकां बेन दिसता की हांव सम्याचे अधीन आसा. तुमी कोणाचे अधीन आसात? आमी सम्याचे अधीन आसा म्हणून आमी सांगाजी, सांगता जाल्यार आमी जाता, ना जाल्यार जाता आमी. सम्य आमकां करता मागीर कशे तरी करून करता तो. देखून पळय आमी सम्याचे अधीन आमी जाय. देखूनच देवाचें उतार आमकां सांगता पळया वयर तावन एकलो सकला पडला, ताचे वरी केस्त आयल्या. पाताक पयिल्लें कोणें गेल्लें? आदावन आनी येवेन गी लुसिफेर म्हणल्या आंजाण पाताक केल्लें. तुमी आयकलां हाच्या पयलें देवाचें उतार न्ही, ताणें पाताक केल्लें देखून ताणें सकडांक नाडलें म्हणून. पूण आमी कळीत आसून पाताक केला न्ही, म्हणजे आमी एक शिरकोण पडल्या, संपडोन पडल्या म्हणयेत. पूण जेजून आमकां सोडयलां, ताचे वरी ख्यास्त आयल्या म्हणून देवाचें उतार सांगता. सर्गार तो झुजला, सर्गा वयलो जागो ताणें होगडायला. उगडपणाचो बूक अवस्वर 12 वोळ 7 तावन 9 पर्यंत. रेव्हलेशन चॅप्टर 12 वर्स 7 to 9. उपरांत सर्गार एक झूज सुरू जालें. मिंगेल आनी ताचे दूत महासर्पा विरोध झुजाक देवले.
महास्वरूप आनी ताचे दुती बरान झुजले, पूण शेकीत हे सलवाले आनी सर्गवयलो जागो तांणी होगडायलो. एक आमच्या मतीन आमी घट्ट दरीजे कितें म्हळ्यार सैतान सलवाला, तो सर्गावयलो जागो ताणें होगडायला, तो कंप्लीट सलवाला. तो सलवाला म्हणल्यार आमच्या मतीन दवरीजे, ताका आमकां धैर्य मेळटा. आज आमी कितें करता उणिंगी, कितेंय जाल्यार कितेंय गाणावत जाल्यार हो ताणें केलें ताचें नांव काडचें न्ही. तो सलवाला, तो पडला, तो शेवटाला. हांगासर म्हणटा सर्गावयलो जागो ताणें होगडायलो, तो सलवालो म्हणटा. मुखार त्या महासर्पाक म्हणजे देवसार वा सैतान म्हणटात त्या आनी सगळ्या संवसाराकच आडवटीक ओडटा त्या आदिमागाच्या सर्पाक भायर उडयलो. ताका आनी ताच्या दुतांक भुमीक शेवटिलें. ताका आनी ताच्या दुतांक भुमीक शेवटिलें. म्हळ्यार ह्या भुमीक शेवटिलां, भुमीत दवरला म्हण सांगना, शेवटिलां म्हळ्यार गुड्डावन सकला घाला म्हणलो अर्थ. देखून तांकां शेवटिलां, ते सलवाल्यात, ते पडल्यात. पूण पळया, आमी त्या सम्या सांगात आसतना आमी बळवंत, ते शेवटाल्यात. आमी शेवटोंक ना, आमकां सम्यान उठयलां, सम्यान आमकां बळवंत केलां, पूण तो शेवटाला. देखून पळया, जुवांवचें पयलें पत्र अवस्वर 5 आनी वोळ 19, 1 John chapter 5:19. सगळो संवसारच सैतानाच्या पदवेकल आसा, तरी आमी देवाचे म्हूण आमी जनाव. सगळो संवसार सैतानाचे पदवेकाल आसा, तरी आमी देवाचे म्हण आमी जनाव. हें बारीक गरजेचें. हांव देवाचो, आमी देवाची. सगळो संवसार सैतानाचे पदवेकाल आसा. पदवेकाल आसा म्हळ्यार आतां सैतानाक पदवी आसा म्हळ्यार आतां सैतान सूर्य उदेसो करता गी, या चंद्र उदेसो करता गी, या कितें बरेंपण म्हणलें तो करता गी. सैतानाचे पदवेकाल आसा म्हणल्यार अर्थ कितें म्हळ्यार तो पडला. पदवेकाल म्हळ्यार जावं पुरो तो सलवाला. पूण ही सगळी सृश्टी देवाच्या अधीनच आसा, देवाच्या भुरग्यांच्या अधीन आसा. देखून आमी आयकूया आनी एक उतर, किर्तन 20:4 आनी वोळ 1, साम 24:1. थंयसर देवाचे उतार सांगता सगळी पृथ्वी सरस्वराच्या अधीन आसा म्हणून सांगता. सर्वेस्वराच्या अधीन आसा पृथ्वी आनी तांतू आसा ते सगळें, संवसार आनी तांतू वस्ती करता ती सगळी. सैतानाक पदवी आसा. कसली पदवी गे म्हळ्यार ती पदवी म्हळ्यार एक ताका अवकाश दिल्यार मात्र पदवी, नाजाल्यार ताका आमचेर पदवी ना, ताका कसलीच पदवी ना. कित्याक सगळी सृश्टी देवाच्या अधीन आसा. जॉबाक सयत सैतान ताळतना कितें सांगता, देव सांगता ताका तूं आपड, पूण ताचो जीव काडूंक तुका अधिकार ना, जीव आपडूंक अधिकार ना. देवान परमिशन दिल्यार मात्र पदवी, नाजाल्यार पदवी ना ताका. देखून पळया, ताची पदवी म्हळ्यार ती वगडायलेली पदवी. पूण सम्याची पदवी सासनाक बाळची पदवी. ताच्या पदवेकाल आमी आसतना ताच्या की बळवंत कोणूच ना, ताच्या की वर्त कोणूच ना. देखून आमी सम्याच्या अधीन जावचें कितलें बरें आनी कितलें एक सुरक्षीत. पळया, जेजून जैत वेला गिना सैतानाचेर, जैत वेलां, वायटाचेर जैत वेलां, जुदाच्या सिंहान जैत वेलां म्हणून देवाचे उतार सांगता. म्हणजे जेजू क्रिस्तान वेलां. उगडापणाचो बूक अवस्वर 5 आनी वोळ 5, रेवलेशन चॅप्टर 5:5. तवळ मळगडे मदल्या एकल्यान म्हजे लागीं म्हळें, रड नाका, पळय दाविदाच्या पाळा, जुदाचे कुळयेंतल्या शिवान जैत वेला. देखून ताका हो कवळो सोडोवन ताचे 7 मोरी फोडचे हक्क आसा. कवळो सोडोवंक आनी ताचो मोरी फोडूंक सर्गार ह्या पृथ्वीर कोणूच नातुरलो. देखून जुवांव रडता, कोण उक्ते करून दीत. पूण त्या दाला जेजू जुदाची सिंह जावन आसा जेजू, आनी ताणें जैत वेलां. तो मात्र योग्य जावन आसा वो कवळो सोडोवंक आनी सकडांक बचाव करूंक. जुदाचे कुळयेच्या सिंहान. आतां सिंह म्हणटना आतां ह्या संवसारांत दिनेंगी जावं पुरो तुमी ल्हानपणार काणयो आयकल्यात, काडिना राजा म्हणून, सिंह काडिना राजा म्हणून. म्हळ्यार सिंह म्हळ्यार एक पदवेचो संकेत, ह्या अधिकाराचो एक गुर्त जावन आसा. जुदाचे सिंह म्हळ्यार जैत वेल्लो सोमी. ताणें जैत वेलां, कंप्लीट जैत वेलां, अर्दें जैत न्ही, संपूर्ण जैत वेलां. देखून ताचे सांगात आमी आसतना, ताचें नांव आमी उसारतना, ताच्या नांवान आमी सांगात मेळटना आमी भियोवची गरज ना.
कित्याक म्हळ्यार ताचे सांगात आसचें भोव गरजेचें. ताचेर आमचो विश्वास, ताचे सांगात आसचें म्हळ्यार कंप्लीट ताचेर आमचो भावार्थ, ताचेर आमचो विश्वास. त्या जाल्यार मात्र आमी सुरक्षीत. देखून पळया, सम्या अधीन आनी ताच्या कुरपेवंत संदेशा अधीन आमी जाताना आमी धैर्यान आमी जियेता. धर्मतांची कृत्यां अवस्वर 20 वोळ 30 आनी 2. एक्ट्स चॅप्टर 20 वर्स 32. आणि आता तुमकां हांव सोम्या अधीन आनी ताच्या कुरपेवंत संदेशा अधीन करता. तुमकां वाडोवंक आनी पवित्र जाल्ल्या समेस्तांक लाभता त्या दैज्याचे वांटेली करूंक तो संदेश शक्तिवंत म्हणयेत. आतां हांव तुमकां सम्या अधीन करतां आनी ताचे कुरपेवंत संदेशा अधीन करतां. त्या वरी तुमी वाडटल्यात आनी तुमी कुरपेण भरतल्यात. देखून सम्या अधीन आमी जाताना, ताचे कुरपेवंत संदेशा अधीन आमी जाताना आमी वाडटा. कुडींत वाडचें न्ही, बगर आत्म्यांत आमी वाडटा. आत्मीक जिवीत. थोड्यांक तुमी पळया आनी कुडीची जावं पुरो, कुडींत मनीस जायती जानवाय जोडटा, जायत्यो जोडटा, पूण आत्मीक रितीन थोडो लोक जावं पुरो कांयच जोडिना. पूण आमी आत्मीक रितीन आमी वाडटल्या. आत्मीक जानवाय आमची वाडटली. आत्मीक रितीन आमी धैर्यान आमी आसतल्या. देखून पळया हांगासर सम्या अधीन आनी ताच्या कुरपेवंत संदेशा अधीन. ताचो संदेश कितें जावन आसा? कुरपेवंत संदेश. कुरपा वळता ताचे अधीन जाता आसतना हें सगळें आमकां मेळोवनूच आसा. देखून पळया, सम्याचें नांव आनी ताचें उतर, ताच्या की वर्तें ह्या सगळ्या संवसारांत दुसरें कितेंच ना. किर्तन 130 आनी 8 आनी वोळ 2. Psalm 138 वर्स 2. किर्तन 130 आनी 8 आनी वोळ 2. तुज्या पवित्र मंदिरा मुखार हांव सरपडटा. तुज्या मोगा आनी विश्वासीपणा बसत तुज्या नांवाक हांव अर्गां दिता. कित्याक तुजें नांव आनी तुजें उतार सक्कडां प्रास तुवें वर्तें केलाय. तुजें नांव आनी तुजें उतर सक्टा प्रास तुवें वर्तें केलाय. त्या खातीर हांव तुज्या मंदिरा मुखार सरपडटां. तुज्या मुखार हांव सरपडटां. तुका हांव नमस्कार करतां. कित्याक तुजें नांव सक्टा प्रास तुवें वर्तें केलाय. तुजें उतर तुवें सक्टा प्रास वर्तें केलाय. देखून हांव सम्याच्या अधीन हांव जावन जियेता म्हणून सांगता. देवाचें उतर पळया, सम्याच्या अधीन जाता आसतना, सम्याचें नांव वर्तें म्हणून वळखत आसतना, नेंगी हाच्या पयलीं तुमी आयकलां, तुमी सम्या मुखार दिंबेर आसात आनी समी तुमच्या मुखार उबो आसतना नेंगी खंयचेय वायट तुमकां लागूंक शकता गी, कोणी तुमकां वायट करूंक शकता गी, कोणी तुमकां हात लावंक शकता गी, कोणाक धैर्य आसा गी, कोणाक धैर्य ना. सम्याच्या अधीन जाताना धैर्य ना, नाजाल्यार जाता. देखून सम्याच्या अधीन आमी जायचे. हांगासर उतार आयकता आनी सम्याच्या अधीन आमी जायचे. सम्याक आमी आयकोन आसा. जावं पुरो मजेत असो एक मनीस उलयता, पूण उतार सम्याचें. त्या उतरांच्या अधीन, त्या सम्याच्या अधीन आमी हर एकल्यानी जायचे. ताका आमी धैर्यान आमी भरता. देखूनच ताचें नांव आनी ताचें उतर ताणें सक्टां प्रास वर्तें केलां. आमी कोणी वर्तें न्हय. परच्या शिकवणेन नेंगी ब्रदर रिक्सनान सांगिल्लें म्हळ्यार आमी मान कोणाकच, म्हणजे देवाची महिमा कोणाकच आमी दिवंक ना म्हणून. कित्याक म्हळ्यार ताचें नांव आनी ताचें उतर ताणें सक्टां प्रास वर्तें केलां. आमी नश्वर मनीस. आतां स्वास गेलो जाल्यार आमी आसा गे, मागीर आमी ना, आमी ह्या पृथ्वीर ना. आतां मरण म्हळ्यार कितें? मरण एंदरे येणू. कितें म्हणटा तुमी? मरण म्हळ्यार आतां कुडींतलो भायर गेलो स्वास भितर घेवंक जायना, हाका म्हणटात मरण. कुडींतलो स्वास भायर गेलो पळया, तो भितर घेवंक जायना, घेवंक ट्राय करताय पूण जायना, ताका म्हणचें मरण. एका सुत्रान सांगचें जाल्यार ಒಂದೇ ಶಬ್ದದಲ್ಲಿ ವಿವರಿಸಿ म्हणून सांगल्यार ಹೊರಗೆ ಬಿಟ್ಟ ಶ್ವಾಸ ಒಳಗೆ ತೆಗೆದುಕೊಳ್ಳಲು ಆಗುವುದಿಲ್ಲ, ಅದಕ್ಕೆ ಹೇಳುವುದು ಮರಣ म्हणून. देखून पळया, आमी कितेंच न्हय, पूण सम्याचें नांव आनी ताचें उतर सक्टां प्रासताना वर्तें केलां. ह्या उतराक आनी ह्या नांवाक आमी खाळ जाता आसतना पळया आमकां बरें जिवीत आसा. आमी जियेता त्या सम्या सांगाता. ताका आमचे पांय निसरणांत. आतां पावस येताना नेंगी साबार कडेन निसराता नेंगी. देखून जागृतकायेन वसा भायर पुरो येता आसतना धांवचें न्हय, हे आमसोर करचें न्हय, ह्या गाडयेर वता आसतना नेंगी म्हणजे स्पिडार वयचें न्हय. कित्याक म्हळ्यार केदाला निसरता, केदाला टायर स्किड्ड जाता म्हूण सांगूंक जायना. तेच प्रमाणे आत्मीक जिवितांत ती आमचे पांय निसरूंक नजो थर आमी कितें करी जाय. किर्तन 30 आनी 7 वोळ 30 आनी 1. Psalm
37 वर्स 31, कीर्तन 30:7, ओळ 30:1. देवाचे धर्मशास्त्र आसा ताच्या काळजांत, ताचे पांयके दीस निसरनांत. कितें आसल्यार निसरनात? देवाचे धर्मशास्त्र आसा ताच्या काळजांत, ताचे पांय केदीस निसरणांत. तो निसरण पडना, म्हळ्यार सोम्यातावन तो विंगड जायना. जावं पुरो कश्ट येवंक पुरो पूण निसरण पडना. धर्मशास्त्र आमच्या काळजांत आसा जाल्यार, धर्मशास्त्र म्हळ्यार ताचे उतर आमच्या काळजांत आसा जाल्यार, धर्मशास्त्र म्हळ्यार तो सगळो पवित्र पुस्तक. म्हणजे आमी नेंगी सांगता नेंगी एजेकियल पयलो तूं खा म्हणून, देखून आमी बूक खावचो न्ही. हाचे पयलीं आयकलां नेंगी तुमी, एक पेज मोदें नातली म्हणून ब्रदरान सांगलें. कित्याक म्हणून नेंगी, देखून आमी ह्या बुकांतली कागदां आमी खावचे न्ही. धर्मशास्त्र भितर घेवचें म्हळ्यार ताचें उतर आमी सत मानचें. ताचें उतर आमी घेवचें नम्रतेन. वय सत म्हणून ओडोल आमी आयकलें, सत देवाचें उतराचो सार म्हणून. आमी सांबार आनी कोलो सार पुरो बरंगण घेता नेंगी, तस प्रमाणे देवाचें उतर जावन आसा सत देवाचें उतराचो सार. देखून हेंच उतर आमकां जिवीत दिता. देखून सम्याचे अधीन आमी जावया, सम्याची कृपा आमकां समेस्तांक लाबोवन दी म्हणून हांव मागतां बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.